Psalm chapter 29 verse 11. सरसपर आपल्या परचेक सकत दितलो, सरसपर आपल्या परचेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 139 verse 7. तुझ्या आत्म्यातावन हांव खंय म्हूण वचूं, तुझे मुखलो हांव खंय म्हूण फळाफळ घेवं. Psalm chapter 139 verse 8 and 9. सर्गार हांव चडान जाल्यार थंय तूं आसाय, पाताळांत हांव आडपड्यान जाल्यार थंय तूं आसाय. पात्याचे पाकाटे लावन हांव उबान जाल्यार, दर्या पलतडे वचून हांव वस्तीन करीन जाल्यारी, थंयसरी तुजो हात म्हाका सोलून व्हरतलो आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट धरतलो. Psalm chapter 139 verse 11. काळोख म्हाका लिपोवन दवरूं आनी रात म्हाका वेडो घालूं, अशें हांव सांगीन जाल्यार. Psalm chapter 30 verse 10. सरसपरा म्हाका आयक, मुझी काकुळट कर, सरसपरा म्हाका पाव. Psalm chapter 30 verse 2. सरसपरा मुझ्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. Psalm chapter 30 verse 3. सरसपरा तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलोय, पोडान देंवतेल्या मदलो काडून म्हाका नवो जीव दिलोय. Psalm chapter 31 verse 17. सरसपरा म्हाका निराशी जावंक दिनाका, कित्याक हांव तुका उलो मारता. नश्ट्यांक निराशी जावंक दी, मोने जावन ते पाताळान देवं. Luke chapter 24 verse 17. जेजून तांकां विचारले, तुम्ही चलता चलता कसल्या संगती विशयान उलोवंक तर करीत आसात. तवळ ते थंयच रावले, तांची तोंडां बावुरलीं. Luke chapter 24 verse 30. उपरांत तांच्या सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गा दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. Luke chapter 24 verse 31. तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली, पूण तो थंयचो तांच्या दोळ्या मुखार मुखलो नापयस जालो. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. John chapter 10 verse 10. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन वमताच्या मापान ते मेळो म्हूण. John chapter 14 verse 1. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरी विश्वास दवरा. John chapter 14 verse 14. तुमी कितेंय मुजे नांवी मागशात जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो. John chapter 14 verse 18. हांव तुमकां अनाथा बरें सोडून वचना, हांव तुमचेशी परत्यान येतलो. John chapter 14 verse 6. जेजून ताका जाप दिली, हांव सुवाट, सत आनी जिवीत. मुजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानय बापा सरशी वचूंक जायना. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायलां न्हय, दृढ आनी तीर राव, भियेनाका आनी दरसणी नाका, कित्याक सरसपोर तुजो देव, तूं खंय गेल्यारय तुजे सवें आसतलो. Romans chapter 8 verse 35. अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळी करतलो, कश्ट वा अडचणी, दगदवणी, खाणा जेवणाचो वा न्हेसणाचो तांतवार, आपाय या तलवार. John chapter 16 verse 20. सतच हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कान सुस्कान रडतल्यात, पूण संवसार तवळ कुशाल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतले. Psalm chapter 115 verse 11. सरसपरा भिवन चलतल्यानो, सरसपराचेर विश्वास दवरा, तो तांचो आदार आनी तांची ढाल. Psalm chapter 116 verse 5. सरसपर दयाळ आनी नितीवंत,
आमचो देव काकुळदार. Psalm chapter 115 verse 13. सरेस्परा भिवून चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो. ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 115 verse 15. सर्ग आनी संसार रचलेलो सरेस्पोट तुमचेर आशीर्वाद घालूं. Psalm chapter 112 verse 4. प्रामाणीक मनशाक काळोखान उजवाड कसो तो परसळटा, कित्याक तो उदार, दयाळ आनी प्रामाणीक. Psalm chapter 32 verse 7. तूं म्हजो आसरो, आकांताच्या वेळा म्हाका राखताय. सडवणेच्या उल्हास बरेत गितांनी म्हाका वेडो घालताय. Psalm chapter 29 verse 11. सरेस्पर आपल्या परजेक सकत दितलो. सरेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा, एक नवो तीर आत्मो मुजे भितर घाल. Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुझ्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सरेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सरेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुका आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 31 verse 14. पूण हांव सरेस्परा तुजेर पातयेतां, हांव म्हणटां तूं म्हजो देव. Psalm chapter 31 verse 15. तुझ्या हातात आसा मुझे जिवीत, म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका सदांच निवार. Ephesians chapter 5 verse 18. सोरो पिवन बेबदे जावचे सोडून सोडा, ना जाल्यार तुमचे सगळे जिवनच पिड्ड्यार जायत. ताच्या बदलाक पवित्र आत्म्यान बरा. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोयजेक बसयिल्ल्या प्रमाणे तुमी पाय दवरतात ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. 1 Corinthians chapter 15 verse 33. पटवून पडनाकात, वायट सांगात्या वरवीं बरी साल पाड जाता. Ephesians chapter 4 verse 29. पाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरना जावं. उपकाराक पडतात ते आनी सार्थक जातात ते उलोवणे मात्र तुमी उलया. अशें आयकल्ल्यांक ते बऱ्याक पडटले. Wisdom chapter 16 verse 12. कित्याक कसलोच आलोपालो वा लेप तांकां बरी करूंक सकूंक ना. म्हाका सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सरेस्परा तांकां बरी केली. Psalm chapter 41 verse 3. तो पिडेन पडोवन हांतुरणार आसतना सरेस्पोर ताका आदार दिता. ताच्या पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय. James chapter 5 verse 16. देखून तुमची पातकां एकामेका उसान सांगा आनी एकामेका पासत मागा, तवळ तुमकां भलायकी मेळटली. बऱ्या मनशान केल्ले मागणे भोव चड सक्तिवंत आनी फळां दी.